तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता तुज्या हसरपणांची येवंक आशेता सोम्या हांव तुज्या येण्या घालयता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता तुज्या हसरपणांची येवंक आशेता सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालेता ये सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोळा आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोळा आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. म्हज्या अस्कतायेन बळवंत तूं जाता म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिता म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुसयता ये सोम्या ये तूं म्हाका सांग म्हज्या अस्कतकायेन बळवंत तूं जाता म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिता म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता ये सोम्या ये तूं म्हाका सांग. आराधन सोम्या तुका आराधन तुका दिंबेर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सोडवणदारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोळा आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोळा आमची तुका भेटयता सर्वोस आमचे सोम्या समर्पिता. मोगाळ बाबान आनी भयणीनो, देव बरी सांज दिवं तुमकां सुमेस्ता म्हूण मागता आनी जेजूच्या नांवान तुमकां हर एकल्याक प्रणाम भेटयता. परत ह्या सांजेच्या वेळा ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी आजार आसा. जावं हांगासर आमी वैयक्तीक तरान, जावं आमच्या घरांनी टी व्ही मुखार, वा जावं आमच्या विविध जाग्यांनी त्या युट्यूबा मुखांत्र आमी ह्या आराधनांत भाग घेवंक आयती आसा. सोमया मुखार आमी आसा. सोमी खरोच आजार आसा. फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत त्या सोमयान आमकां राखलां, सांबाळ्ळां, आमचें जिवीत चलोवन व्हेलां आनी आज परत ह्या पवित्र दिसा सोमयान आमकां सांगात हाडलां. त्या सोमयाक आमी नमान करया. तो आजार आसा त्या देवा मुखार आमी खालती जावया. त्या सोमयाचें हाजरपण एक घडी भर आमी वळखून घेवया मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आनी त्या सोमयाक आमी तकली बागावया. त्या सोमयाक आमच्या खालसा मनाचो तो नामान मान आमी भेटोवया. तुमची जबाब आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व मान फावो जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व वगळाप फावो जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व स्तुती फावो जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व पवित्रपणान भरलेल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व भाग्यवंतपणान भरलेल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व गौरव फावो जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व दैवीकपणान भरलेल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व महिमेन भरलेल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. सर्व नमस्कार फावो जाल्ल्या जेजू, आमी तुका आराधन करता येसू मिया जेजू क्रिस्ता. त्या जेजूक आमी आराधन करून नमान करून आमी सांगता गावया. ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता. आराधना वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. आराधना वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. सुम्याचे हाजरपण आमी बघया मोगाचे न्हू कोरस सुमी ह्या साक्रामेंतांत आजार आसा. आमकां हरी एकल्याकी आमच्या नांवान उलो करता, आमकां हरी एकल्याकी आमच्या नांवान वळखता, आमचो हरी एकल्याचो मोग करता, आमच्या बगलेक रावचो, आमचें जिवीत चलोवन व्हरचो, आमच्या जिविताचो दातार आमचे मुखार आसा. तर परत तींच उतरां आमी गावया. त्या जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमयांक आमच्या काळजा मनाचो मान नमान करून त्या सोमयाची स्तुती करून ताका आराधन करून ताका होगळाप दिवन परत तींच तींच उतरां आमी सांगता गावया. ये जेजू क्रिस्ता तूं सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता. आराधना वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. आराधना वंदन करो जीवने आमचे समर्पिता. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगान बाबांनो आनी भयणीनो, नोव्हेंबर 1 तारीख आनी नोव्हेंबर 2 तारीख आमकां हर एकल्याक सर्व मोगाच्यो ह्यो 2 तारीखो म्हणयेत. नोव्हेंबर 1 तारखेर सगळ्या सांता भक्ताची परब आमी आचरण करता आनी नोव्हेंबर 2 तारखेर देवादीन जाल्ल्या सक्कड आमच्या कुटुंबांतल्या भाव भयणीचो मोगाचेंचो आमी उडास करता. सर्गींच्या राजान ती आसात, सर्गींचो प्रतिबळ अणभव करनासात, त्या भावंडांचो आमी उडास करता. तांचे कडेन तांचे मुखांत्र तांचे खातीर आमी मागता. त्या देखून हे 2 दीस ह्या म्हयन्याचे विशेश दीस, विशेश आमकां अनभोग दितात असले दीस जावन आसात. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सांत भक्त प्रत्येक जावन सुमयाच्या मेटांनी सरलेले. सुमयाक तांच्या जिवितांत पयलो मान, पयलो जागो दिल्लेले, आपणाचे जिविताचो दातार म्हणून स्विकार केल्लेले आनी आज त्या सांतीपणान जियेल्ल्यांक सर्गीचो कुरोव लाभला आनी सर्गीच्या त्या राजांत ते सुमया सांगाता थंयसर त्या वैभवाक भितर सरल्यात. तो वैभव ती भोगून आसात. आमची देवादीन जाल्लीं ती भाव भयणी ह्या संवसारांत भाग्यवंतपणाची जिवीत जियेल्लीं, जायतें बरें केल्लें आनी तांच्या जिविताचो तो प्रतिफळ, तो मुकूट जोडूंक सर्गीच्या राजांत ती प्रवेश सोडल्यांत. ती आमची पातयेनी आमचो भावार्थ जावन आसा. त्या देखून हे 2 दीस आमकां मोगाचे जावन आसात. मुन्यो पुस्तक पोरण्या सोल्ल्यांत अध्याय 3 वाक्य 6 म्हणटा, सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. सांता भक्तांनी सगळ्या तांच्या जिवितांत सुमयाक वळखून घेतिल्लें, सुमयाची वाट ती समकाडली आनी सुमयान तांचे मार्ग नीट केल्ले आनी आज ती सर्गीच्या राजांत आसात, तो वैभव आसात आनी तांकां सांतीपणाचो कुरोव तांकां लाभला आनी तांचें जिवीत आमकां हर एकल्याक प्रेरण जावन आसा. आज सांता भक्ताच्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार एका दोगांचें जिवीत वा थोड्यांचें जिवीत आमच्या दोळ्यां मुखार आमी हाडलें जाल्यार आमकां ती आदर्श जावन आसात. सांत एलिझाबेथ जानेवारी 4 तारखेर तिचें स्मरण आमी करता आनी ती म्हणटा, पयलें आमी देवाची खुशी समजा जाय, दुसरें ताका जाय जाल्ले बरी आमी करी जाय, आमी करचें, आनी तिसरें ती म्हणटा तें आमी करी जायच कित्याक ती ताची खुशी म्हणटा, ती ताची खुशी. आनी तिणें प्रत्येक जावन सुमयाची खुशी ह्या सक्रामेंतांत आशिल्ल्या त्या जेजूची खुशी केल्ली, त्या जेजूचो पाटलाव केलो आनी आज त्या सांतीपणाचो कुरोव तिका लाभला म्हण येत. सांत जुआंव बॉस्को आनी एक युवजनाचो सांत म्हणून नांव वाडलेलो, तोय प्रत्येक जावन आमकां म्हणटा की प्रत्येक जावन साक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूची तवळ तवळ भेट करूंक आमी जाय आनी तवळ सैतानाच्या त्या सक्ते थावन आमी सुटका जोडूंक आमी सक्तेले आनी सैतानाची ती सकत आमचेर जैत व्हरूंक सकची ना म्हणटा. जर तर पवित्र साक्रामेंतांतल्या त्या जेजूची आमी भेट करता जाल्यार ताच्या जिवितांत त्या साक्रामेंता मुखांत जायतो वेळ करशिल्लो सांत जुआंव बॉस्को आज आमकांय प्रेरण जावन आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, त्याच साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी आसा. जुआंव बॉस्को म्हणटा, तवळ तवळ त्या सुमयाची भेट केल्ल्या वरवीं आमच्या वायट सक्तेचेर आमी जैतेवन जाता. आज सुमी आमचे मुखार आसा. सुमयाची सकत आमच्या कुडीक ह्या साक्रामेंतांत वाडोवन आसा आनी आमकां ती सकत आमकां ती बळवंत करता. आमच्या वायट सक्तेचेर आमकां धैर्यादीक सकत जावन जियोंक आमकां प्रेरण जावन आसा. त्या देखून मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सांत भक्त आमकां आदर्श जावन आसात. सांत पावल मिकी तो म्हणटा, the only reason for my being killed is that I have taught the doctrine of Christ. I thank God it is for this reason that I die. अपुरबायेन मार्तीरपणाचें मरण मेल्लो आनी तो म्हणटा सगळ्या जिवितांत सुमयाची ती सकत सुमया विशयांत हांवें परगट केल्लें आनी जर तर हांव मेलां जाल्यार हांव तें मरण स्विकार करता जाल्यार तें सुमया खातीर जे खंयच्या सुमयाक हांवें साक्ष दिल्ली, जे खंयच्या सुमयाक हांवें परगट केल्ली आनी त्याच सुमया खातीर हांव मरोंक शकता म्हणालो. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. सांत पॅट्रीक म्हणटा, क्रिस्त म्हज्या बगलेक आसा, क्रिस्त म्हज्या मुखल्यान आसा, क्रिस्त म्हज्या फाटल्यान आसा आनी क्रिस्त म्हज्या सांगाता आसा आनी क्रिस्त म्हजो स्वास जावन आसा, क्रिस्त म्हज्या वयर आसा, म्हज्या सकयल आसा आनी सगळें म्हजें जिवीत क्रिस्ताचें म्हणटा. क्रिस्तावेने म्हाका जिवीत ना म्हणटा. मोगाळ बावन आनी भयणीनो, त्याच जेजू मुखार आमी आसा, त्याच जेजू मुखार आमी आसा। मोगाळ बावन आनी भयणीनो, सुमी आमच्या मुखार आसा। जर तर हर एका सांता भक्तांनी सुमया खातीर जीव दिला, सुमया खातीर मेल्यांत, सुमया खातीर जियेल्यान जाल्यार त्या सुमयाच्या मोगाचो अनुभव तांणी सोडलो। आमची मालगडी भाव भयणी आमच्या कुटुंबांत हांव देवादीन जाल्लीं, जर तर आमकां तांणी भावार्थाचें देणें दिलां, भावार्थाचें दिरवें दिल्यान आनी आमचे की फुडें सर्गीच्या राजांत तो प्रतिबळ सोडूंक भितर सरल्यान जाल्यार तांच्या जिवितांत त्या सोमयाचेर फातयल्लीं, त्या सोमयाचेर विश्वास दवरली, त्या सोमया खातीर जियेल्लीं। सांबावलान म्हणल्या बरी आमी जियेल्यारी सोमयाची, मेल्यारी सोमयाची, सोमया खातीर जियेल्लीं ती। तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज ह्या आराधनान भागीदार जाताना ह्या सगळ्या सांता भक्तां खातीर आमच्या सोमयाक आमी अर्घां दिवया, सोमयाचो उपकार आमी आठोवया। आमच्या कुटुंबांत जियोवन देवादीन जाल्ल्या आज सर्गीचो तो मुकुट जोडलेल्या तो प्रतिबळ भोगून आसच्या देवादीन जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचो आज आमी उडास करतना तांचे खातीर आमी देवाक अर्घां दिवया। मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आज आमची कुटुंबां, आज आमचें जिवीत सोबीत आसा, बरें आसा जाल्यार ह्या आमच्या मालगड्या देवादीन जाल्ल्या भाव भयणीचो साक्रिफीस, तांणी जियेल्ली ती रीत, तांणी आमकां दिल्लो तो भावार्थ, तांचे खातीर आमी देवाक अर्घां दिवया। एक घडी बरो आमी दोळ्या आमी दाबया। सुमयाच्या त्या आजारपणांत आमी आसा, सांता भक्ताचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरना आसा। देवादीन जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा। हीं सगळां भगवंतपणाचें जिवीत जियेल्यान, सांतीपणाच्या वाटेर समकाल्यांत तांची सकत जेजू जावन आसलो, तांचें बळ जेजू जावन आसलो, जेजू तांचे सांगात आसलो। आज तसो जेजू मोगाळ भवन आनी भयणीनो आमचे मुखार आसा। आमची सकत, आमचें बळ तो जावन आसा। आमी कितेंच न्हय, आमचेच ताके आमी कितेंच न्हय, आमी अस्कत, आमी अस्कत। सुमी आसा, आमी बळिश्ट, आमी बळवंत सोमया संगी। सुमी आसल्यार मात्र तो सुमी आमचे मुखार आसा। त्या सुमयाक आमी अर्घां दितना, त्या सुमयाची स्तुती आमी गायतना आमकांत ह्या आराधनेच्या सुरवेर सुमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया। मोगाच्या भावानी भयणी, सगळ्या आमच्या जिविता खातीर, आमच्या आमच्या कुटुंबा खातीर सुमयाक आमी अर्घां दिवया आनी आमकां आनी आमची कुटुंबां त्या सुमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया। सांता भक्तां वरवीं आमी त्या भगवंतपणाच्या वाटेन समकोंक, त्या सांतीपणाच्या वाटेर आमी समकोंक, तांणी बघून आसो तो सर्गीचो वैभव एक दीस आमी बगच्याक, आमी थंयसर पावच्याक, ती आमची वाट सारकी जावच्याक। त्या देखून तूं मुन्य पुस्तक अध्याय 3 आमी आयकली उतरां सो सगळ्या तुज्या वाटांनी सोमयाक वा ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो। तो आमच्या सांगत आसा, आमी त्या सर्गीच्या वाटेन समकातेल्या तो वैभव मुकुट जोडूंक एक दीस आमी पावतेल्या। तर आमचें जिवीत त्या सोमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया, त्या सोमयाक आमी समर्पण करया। मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सगळें आमचें कुटुंब सोमयाच्या पांयांत समर्पण करया। सोमयाच्यो वाटो सोदूंक, त्या वाटांनी समकोंक कृपा एक घडी बरो त्या सोमया तावन आमी मागया। आमकांय तो सांतीपणाचो मुकुट मेळच्या खातीर त्या वाटेन समकोंक आमी कृपा मागया। आमचें जिवीत सोमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया। प्रत्येक जावन परच्या दिसा एक्सिडेंटांत वळख जावन देवादीन जाल्लें तें सोडें राकेश आनी प्रिया बजाल फिरगजेची आज आमी तांचो उडास करतना तांकां सासणीक विशय आमी मागया आनी प्रत्येक जावन दुखेस्त जाल्ल्या कश्टाक वळख जाल्ल्या त्या कुटुंबाक सोमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया। त्या कुटुंबा खातीर, त्या दोनूय कुटुंबां खातीर विशेश तरान ह्या आराधना वेळार आमी मागया। ती दोनूय कुटुंबां सोमयाच्या पांयांत आमी समर्पण करया। त्या दोनूय कुटुंबांक सोमयाची विशेश सकत लाभच्या खातीर ह्या आराधना वेळार आमी मागया आनी त्या सोमयाक आमी नमन करया। त्या सोमयेची स्तुती करया, त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवन सांगात आमी गावया एक गीत. थाळयो आमी पेटया, सोमयेची स्तुती आमी करया, खालसान जावन त्या सोमयाक आमी नमन करया. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಜೀವವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನು ಪಾತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನು ಪಾತ್ರ ದೇವಾ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಆರಾಧನೆ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಆರಾಧನೆ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಸ್ತುತಿ ವಂದನೆ, ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ ಸ್ತುತಿ ವಂದನೆ. आमच्या खालसा मनान जावन त्या सोमयेची आमी स्तुती करया. त्या संता भक्ता खातीर, आमच्या कुटुंबांत देवादेन जाल्ल्या त्या बाबा भयणी खातीर, मालकड्यां खातीर आज आमचें जिवीत तांचे वरवीं तांच्या त्या प्रेरणान चलोवन आसा. तांचे खातीर त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया, त्या सोमयेची स्तुती आमी करया. ಒಂದೊಂದು ದಿನವೂ ನನ್ನ ನೀನು ನಡೆಸಿದೆ, ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನು ನೀನು ಬಯಸಿದೆ. ಒಂದೊಂದು ದಿನವೂ ನನ್ನ ನೀನು ನಡೆಸಿದೆ, ಸದಾ ನನ್ನ ಸುಖವನ್ನೇ ನೀನು ಬಯಸಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. आमच्या आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या आमच्या कुटुंबा खातीर त्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया, त्या सोमयेची स्तुती आमी गावया. फाटल्या सगळ्या हप्त्यांत आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक ताणें राखला, सांबाळ्ळा, सैकड वायटा विघ्नांत आमची जतन केल्या. त्या सोमयाक आमी स्तुती करया, त्या सोमयाक आमी नमन करया, त्या सोमयाक आमी आराधन करया. ದುಃಖದಿಂದ ಅಳುವಾಗ ನನ್ನ ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನಮಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡಿದೆ. ದುಃಖದಿಂದ ಅಳುವಾಗ ನಮ್ಮನ್ನು ನೋಡಿದೆ, ಕಣ್ಣೀರ ಒರೆಸಿ ನಮಗೆ ಧೈರ್ಯ ನೀಡಿದೆ. ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ, ನನ್ನ ಸಹಾಯಕ ನೀನೇ ಓ ಯೇಸುವೆ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಕಾಲವೆಲ್ಲ ಕಾಪಾಡಿದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೆಲ್ಲ ಒರೆಸಿದೆ ನೀ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನು ಪಾತ್ರ ದೇವಾ. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ನನ್ನ ಸ್ತುತಿಗೆ ನೀನು ಪಾತ್ರ ದೇವಾ. ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮೇಸುವಿಗೆ. ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ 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 ಅಲ್ಲೇಲುಯಾ. तुझ्या तेंपलान तुजेर हांव दिश्ट लायतां, वर्ती तुजी महिमा देखूंक लालेता. सोम्या तुज्या तेंपला तुजेर हांव दिश्ट लायतां, वरती तुजी महिमा देखूंक लालेता. जशें नितळ उदका सरी एक मेरू ताणेता, तशें यत्मो मुजो तुका लालेता ये देवा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाल भवन आनी भयणीनो, आयचे दिसाचो वांजेल आमी आयकल्लो तर एक वाक्य आयच्या वांजेलांतलें आनी ह्या वाक्याचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करया. आनी जेजू म्हणटा 8 बागी विशांत उलयल्या उपरांत निमाणें वाक्य म्हणटा संतोश आनी उल्हास पावा, सर्गराजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. संतोश आनी उल्हास पावा, सर्गींच्या राजांत तुमकां यथेश्ट प्रतिफळ तयार आसा. सांता भक्तांनी तांच्या जिवितांत देवाचो ताळो आयकल्लो, देवाच्या आजरपणान ती जियेल्ली आनी त्या देखून ती वर्ती जाली आनी त्या सर्गींच्या राजाचो प्रतिबळ ती जोडूंक शकली आनी तांकां शांतीपणाचो कुरोव लाबलो. आनी आज आमकांय हेंच आपोवणें संतोश आनी उल्हास पावा, सर्गराजांत यथेश्ट प्रतिबळ तयार आसा. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयिल्लो आनी ताचो उद्देश जावन आसा सर्गींचें राज ह्या संवसारांत स्थापन करचें. आनी त्या देखून तो जेजू ताच्या मिसांव सुरवात करतना मातेवाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 17 म्हणटा पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचें राज लागीं पावलां. पातकी जिणी बदला सर्गींचें राज लागीं पावलां. आनी जेजू दे देवाचें राज सर्गींचें राज ह्या संवसारांत स्थापन करूंक हांगासर आयिल्लो. आनी त्या देखून ताचें राज कसलें कसलें राज जेजून स्थापन केलां ह्या विशयान आमी समजोवचें एक घडी गरजेचें. लुकाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्या 40 आनी 3 थंयसर जेजू म्हणटा हेर शारांकी देवाच्या राजाची बरी खबर हांवें परगट करी जाय कित्याक हेच खातीर म्हाका धाडलां. देवाच्या राजाची बरी खबर देवाचें राज स्थापन करच्याक म्हाका धाडलां आनी ही खबर ही बरी खबर सगळ्यांकी परगट जायची, खाली तुमकां मात न्ही हर एकल्याक परगट जाय जाय. आनी लुकाचो वांजेल अध्याय 8 वाक्य 1 म्हणटा जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राजाची बरी खबर परगट करीत शार आनी शहर आनी हळ्ळेन हळ्ळेन पयन करून गेलो. त्या देखून देवाचें राज परगट करीत शार आनी हळ्ळेनी कोनशा कोनशांनी गेलो आनी ती बरी खबर ताणें परगट केली. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जेजून स्थापन केल्लें तें सर्गीचें राज वा देवाचें राज कशेलें, जेजू कसलें राज ह्या संवसारान स्थापन करूंक आयिल्लो. जेबे देवान तेज्या पुतांची आवय जेजू लागीं येवन वा ती म्हणाली तूं राज वा तुज्या राजांत म्हज्या एकल्या पुताक उजव्याक आनी एकल्या तुज्या दाव्याक. जेजूचें राज वा जेजून स्थापन केल्लें देवाचें राज तिणें कितें भोगुल्लें वा कशें तिणें स्विकार केल्लें. जायते जण रोमाचे आडलते आसले आनी थंयसर नाना तरेचे हिंसा कश्ट दोगदोनी लोकांक आसले. आनी त्या देखून जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ल्या वेळार जेजू एक राजकीय फुडारी आनी तो ताचें राज तें राजकीय राज बांदतलो आनी आमकां सुटका दितलो म्हणून आशेवन आसले. जेजून तें राज बांदलें गी आनी त्या देखून जेजू पिलाता वजेर उबो केल्ल्या वेळार निमाणें जेजू म्हणटा म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही, म्हजें राज ह्या संवसाराचें जाल्लें जाल्यार म्हजें शिस म्हजे खातीर झुजतें आसलें, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्हय. जेजू म्हणटा तर जेजूचें राज, जेजून स्थापन केल्लें सर्गींचें राज ह्या संवसाराचें राज न्हय. अधिकाराचें, पदवेचें, नांवाचें, व्हडविकेचें, महिमेचें राज जेजून ह्या संवसारांत स्थापन केल्लें न्ही, जेजून परगट केल्ली ही बरी खबर न्हय. मुखार भवन आनी भयणीनो, जेजून बांदिल्लें राज दुसरेंच. आनी त्या देखून तो लुकासो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 18 जेजू ताचें मिसांव वावर ह्या संवसारांत प्रारंभ करतना स्पश्ट करता, देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूं, दनसतल्यांक सवकासाय, पिडेस्तांक भलायकी, सर्वेस्पराचें दया मायाचें वरास परगट करूंक म्हणून म्हाका धाडला, म्हाका अभिशेक केला. म्हणजे हर एकल्याक बरें करीत, हर एकल्याच्या गरजांक पावोवंक, हर एकल्याचें दुखां पसून, हर एकल्यांनी एकामेकाक भाव आनी भयण म्हूण वळखुचें असलें राज जेजून ह्या संवसारांत स्थापन केलें. असल्या राजाचें आमकां सांदे केलें, असलें राज आमी बांदूंक आमकां आपोवणें दिलें आनी असल जेजू आमचें सांगात आसा. त्या देखून जेजू हर एकल्याचो मोग करीत गेलो, हर एकल्याक ती बरी खबर परगट केलो आनी जेजून बांदिल्ल्या राजाची लक्षणां ती मोग, मायपास, एकवट, भोगसाणे, सोडदोड, हें लक्षणां जेजून बांदिल्ल्या राजाचें. आनी असलें राज जेजू ह्या संवसारी बांदला. आनी कोण पळय असल्या लक्षणांनी जियेतात, असलें राज ह्या संवसारी आसा करतात, तांकां सर्गीच्या त्या राजाचो प्रतिफळ मेळटा म्हणून जेजून स्पश्ट केल्लें. त्या देखून असलें राज जेजून बांदला, असल्या राजाचे सांदे आमकां केला. तर एक घडीभर मोगाचें न्हू आमच्या दोळे आमी धांपया, आमच्या जिविताचेर एक घडीभर आमी नदर घालया. जेजून म्हज्या जिवितांत कसलें राज बांदलां, म्हजें राज ह्या संवसारांत कसलें, म्हजें राज ह्या संवसाराचें गी, म्हाकाय अधिकार, मान, नांव, पदवी, व्हडविकाय येंत जाय, येत्त खातीर हांव आशेवन आसा. वा जेजूचें राज म्हज्या काळजा मनांत, म्हज्या जिवितांत पाळां रोमलांगी, थंयसर स्थापीन जालांगी, म्हजें जिवीत मोगाचें, म्हजें जिवीत सेवेचें, म्हजें जिवीत सोडदोडीचें, म्हजें जिवीत भोगसणेचें, म्हजें जिवीत एकवटाचें, असलीं लक्षणां म्हज्या जिवितांत राज करूंक शकल्यान गी. जर तर जेजूचो मोग आसा, जर तर जेजूचो मोग आसा, जेजू म्हजो मोग करता जाल्यार ताणें म्हज्या जिवितांत कसलें राज बांदलां आनी तें राज म्हज्या जिवितांत नीज जावन स्थापन जालां गी. एक घडी बरो आमी आमकां विसारया मोगाचें न्हू. जर तर तो देवाचो ताळो आमी आयकलो, देवाच्या आजरपणांत आमी जियेता जाल्यार कसलें राज आमी स्थापन करूंक आसा. जेजून कसलें राज बांदलें, कसलें राज आमी स्थापन करूंक आसा. आज आमी आमकांत एक घडीभर विसारया मोगाचें न्हू, आमकांत एक घडीभर आमी विसारया, आमच्या अंतस्करणाची झरती आमी करया. आज आमच्या आमच्या कुटुंबांत, आमच्या आमच्या परिसरांत, आमच्या आमच्या जाग्याच्या वावराच्या ताळार, त्या जाग्यार आमी जियेतना कसलें राज आमी बांदूंक प्रयत्न केलां. जेजूचें राज आमचे मदें आसा करूंक आमी प्रयत्न केलां गी. तें मोगाचें, सेवेचें, सोडदडीचें, भोगसणेचें, एकवटाचें वा पदवी, अधिकार, मान, व्हडवीक, यंत यंत आशेव असल्या मनोभावान आमी जियोवंक प्रयत्न केलां गी. आज आमी त्या सोम्याक आमकां आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. सोम्यान स्थापन केलें राज, सर्गींचें राज, तें राज आमचे मदें जारी जावंक आसा. आमचे मदें आसा करूंक आसा. त्या सोमया कडेन एक गडीभर आमी मागया मोगाचें न्हू, एक गडीभर त्या सोमया कडेन आमी मागया आमचें जिवीत असल्या लक्षणांनी सुबोवंक, असल्या लक्षणांनी बरोवंक आनी असलो मोग आमच्या जिवितांत बरोवंक त्या सोमया कडेन आमी मागया मोगाचें न्हू. तो सोमी म्हजो आनी तुजो हर एकल्याचो मोग करता, तो सोमी आमचो मोग करता, आमच्या सांगाता तो आसा. तर सोमयाचो मोग ताज्या राजाच्या लक्षणांनी बरोवंक सोबोवंक आमी करपा त्या सोमया कडेन मागोवन एक गीत आमी गावया. जेजू तूं म्हजो मोग करता, मोगान म्हाका दादोस करता, तुका सांडून पयस वेसना, तुज्या मोगा विणें म्हाका जिणें ना. जेजू तूं म्हजो मोग करता, मोगान म्हाका दादोस करता, तुका सांडून पयस वेसना, तुज्या मोगा विणें म्हाका जिणें ना. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमकां ह्या संवसाराचें राज नाका, आमकां सर्गींचें राज जाय. जेबे देवाच्या त्या पुतांच्या आवयन मागलें उजवो आनी दावी कूस अधिकार पदवी आमकां तो नाका. आमी मागया मोगाचें न्हू, सोमयाच्या हाजरपणान आसल्यार बरो, सोमी आमच्या सांगात आसल्यार बरो, आमी सोमया सांगाता सदांच जियेल्यार बरो, ताजो ताळो आमी आयकल्यार बरो, ताजे वर्तें भाग दुसरें ना. आमच्या जिवितान असर्या अद्भुतां आमी बगूंक शकतल्या मोगाच्या न्हू. तरी पूण आमी मागया आमचो मोग करचो सोमी आमच्या मुखार आसा, ताच्या मोगांत रावोंक, ताच्या हाजरपणांत रावोंक, ताचे ताळो आयकून जियोंक आमी कृपा मागया मोगाच्या न्हू. सोदून म्हाका आयलो वेंगेन तुज्या घेतलो, जतन म्हजी घेवन भरलोय तुज्या मोगा. जेजू तूं म्हजो मोग करता, मोगान म्हाका दादोस करता, तुका सांडून पयस वेसना, तुज्या मोगा विणें म्हाका जिणें ना, तुज्या मोगा विणें म्हाका जिणें ना. मोगाळ बाबन आनी भयणीनो, जेजून हें देवाचें राज स्थापन केलें. हें देवाचें राज ह्या संवसारांत आमी स्थापन करूंक आमकां आपोवणें दिलां. ह्या देवाच्या राजाचे सांदे आमकां दिवच्याक, आमी जावच्याक ताणें आमकां आपोवणें दिलां. तेदून त्या जेजून विविध ओपारी मारी पात देवाचें राज कितें आमकां तें उगडापें केलां. जावं ती ओंपयांची ओपार जेजून शिकयल्ली. तो ओंपी एकलो ओंपीत गेलो, ओंपून गेलो, थोडे बी मेरेर पडलें, कडपी सुवातेर पडलें, कांट्या जोडकुडा मदें पडलें आनी थोडें बऱ्या सुवातेर पडलें. आनी ह्या मारी पात जेजू कितें म्हणटा आमकां, एक बरी सुवात, म्हजें जिवीत म्हणलें बरी सुवात हांवें तयार केलें जाल्यार सर्गींचें राज थंयसर स्थापन जाता. म्हजें जिवीत म्हणली बरी सुवात हांवें तें तयार करी जाय. म्हजें जिवीत म्हणलें बरी सुवात हांवें तयार केलें जाल्यार देवाचें राज सर्गींचें राज थंयसर स्थापन जाता. आतां कित्याक हांवें बरी सुवात तयार केली जाय? आनी त्या देखून जेजू म्हणटा सर्गींचें राज म्हळ्यार एका दिर्व्याक ताणें सरी केलां, एका मोतयाक सरी केलां. आनी कोणाक तें दिर्वें मेळटा, कोणाक तें मोती मेळटा, ताचे लागीं आसलें सगळें सोडटा आनी सगळें विकता तें दिर्वें तें मोती घेवच्या खातीर. आज सोमी आमकांय म्हणटा सर्गीचें राज तें दिर्वें, सर्गीचें राज तें मोती. आज सर्गीचें राज देवाचें राज म्हजें थंय स्थापन जाय जाय, म्हजी जिवीत बरी सुवात जाय जाय जाल्यार म्हज्या जिवितान कितें मोल न्हय आसलें आसा तें हांवें विकी जाय, तें हांवें सांडी जाय, तें हांवें त्याग साक्रिफीस करूंक जाय. जावं पुरो आमच्या जिवितांत मस्त गरजेचें न्हय आसलें आसा, जावंक पुरो राग, जावंक पुरो मोसर, जावंक पुरो द्वेश, जावंक पुरो क्रोध, रावंक पुरो स्वार्थ आमच्या जिवितांत आसा. आनी जर तर हें आसा जाल्यार तें मोलादीक दिरवें, तें मोती आमच्या जिवितांत आमी जोडूंक शकना, आमच्या जिवितांत तें मेळोवंक आमकां साध्य ना. आनी त्या लागून जेजू म्हणटा तें दिरवें, तें मोती आसा जाय, मेळा जाय जाल्यार तुमचें जिवीत एक बरी सुवात जावन तुमी रुपीत करी जाय ह्या देवाच्या राजाक, ह्या सर्गीच्या राजाक म्हणलें तो आमकां सांगता. सांता भक्ताच्या जिविताचेर आमी नदर घाली जाल्यार आतां सांत म्हणटाना ते सकट भाग्यवंत न्हय, तांचे थंय पाताक उणेपण नातल्लें म्हण न्हय, सगळी अस्कत गाय आसली, उणेपण आसलें. आमच्या पर्यंत ते मनशा सैंबाचे, आमच्या पर्यंत ते पातकी जावन आसले, पूण तांच्या जिवितांत देवाचो ताळो तांणी आयकलो, देवाच्या आजारपणांत जियोंक तांणी प्रयत्न केलें आनी तें देवाचें राज त्या सोमयाक तांच्या जिविताचें दिरवें जावन मोती जावन तांणी स्विकार केलें. आनी तांच्या जिवितान कितें अस्कत काय उणेपण आसलें तें पयस केलें, तें सांडलें तांणी. आनी त्या देखून आज तांकां तो शांतीपणाचो, तो भाग्यवंतपणाचो कुरोव तांकां लाभला आनी सर्गीच्या राजांत तांणी तें प्रतिबळ जोडूंक ते भितर सरल्यात. मुखार भवन आनी भयणीनो, त्या देखून आमकांय अरी एकल्याक यंत आपोवणें. त्या देखून जेजू परत ती 10 देडयांची ओपार आमच्या मुखार दवरता, बुदवंत आनी बुद नातलेल्यो. बुदवंतांनी त्या लग्न उत्सवाक भितर सरूंक तयार केले, दिव्या सांगाता तेल घेतलें आनी त्या देखून तो संतोश तांकां भोगूंक मेळ्ळो. बुदवंत न्हय आसलेली तयार नातल्यो, फाल्यां पळया, पोरवां पळया, मागीर पळया, इतलें पुरो. तांणी दिवो घेतलो, तेल घेवना. त्या देखून तांच्या जिवितांत तो वरेत येताना ती नातल्ली, तेल हाडूंक गेल्ली, तो वेळ तांकां पावना, ती घडी तांकां पावली ना. आमच्या जिवितांत मस्त पटी आमी आलसी, आमच्या जिवितांत मस्त पटी पोस्टपोन करचें, आज नाका, फाल्यां, परवां, मागीर. आनी ती वेळ घडी आमच्या जिवितांत उदेवची ना. थोडे पटी ती वेळ घडी उतरोन वयतली आनी देवाचें राज आमकां तें मेळचें ना, आमचें तावन सुकतली. त्या देखून आमचें जिवीत एक बरी सुवात जाय जाय जाल्यार आमी हर एकल्यांनी बुदवंत धेडया परी, बुदवंत मनशां जाय जाय, हर एक घडी आमी तयार आसा जाय. तर परत मोगाचें न्हू एक घडी भर आमी दोळे धांपया, आमचे दोनी हात आमच्या अर्द्याचेर आमी दवरया. परत एक घडी भर आमचे त भितर आमी या. जेजू म्हज्या जिविताचें दिरवेंगी, जेजू म्हज्या जिविताचें मतींगी, ताणें स्थापन केल्लें तें सर्गीचें देवाचें राज म्हज्या जिवितांत तें मोलादीक जावन हांवें घेतलां गी. म्हजें जिवीत त्या देवाच्या राजाक, त्या सोमयाक एक बरी सुवात जावन हांवें रुपीत केल्या गी. आमकां आमी विसारया मोगाचें न्हू. आमी संवसारी नदरेन आमी बुदवंत जाल्या गी. त्या व्यक्तीन आमी वांजेलान वाचता जायते बेळें ताच्या शेता भाटांनी जालें आनी तो म्हणटा संतोष आनी उल्हासपा, खा पिये गम्मत मार, अद्रश्टवंत तो, जायत्या तेंपाक जाय तितलें तुवें पळय जायलाय, खा पिये गम्मत मार. आपणा इतल्याक तो म्हणालो, आपणाचो असो व्हडपण, आपणाचो असो वैभव, संवसारी बुदवंत मनीस तो. पूण ताका ताळो आयकलो, हत्त पिश्या, आयच्या राती तुजो जीव घेवच्यार आसा, तुवें पुंजायिल्लें हें कोणाचें जातलें, तुवें दास्तान केल्लें हें कोणाचें जातलें. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमी संवसारी तरान बुदवंत मनीस गी, आमी संवसारी तरान जावंक बरो आस्त बदीक पयशे भांगर इश्ट मंत्रां आनी कितें आनी कितें सगळ्यांक पुंजायलां. पूण जेजूक म्हज्या जिवितान हांवें पुंजायलां, सर्गीचें राज हांवें पुंजायलां. तर म्हाकाय तत्तो ताळो हत्त पिश्या आयच्या राती तुजो जीव घेवचेर आसा. मुखार बाबन आनी भयणीनो, जेजू म्हजें दिरवेंगी, तें सर्गीचें राज म्हजें दिरवेंगी. वा आमी ओ हांव तरणाटो, म्हाका आनी प्राय जावना, आनी मरोंक तेंप आसा, फाल्यां पळया पोरव्यां पळया, आतां गम्मत करया, जियेवया, कितेंय केल्यार जाता, कशेंय जियेल्यार जाता. त्यात मनोभावान आमी जियोवन आसांगी. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सांत भक्त आज आमकां आदर्श जावन आसात. तांच्या जिविताच्या जगत्या वेळा जगतो निर्धार केल्लो, तांच्या जिविताचें परिवर्तन केल्लें. आनी त्या लागून तसो आगोस्तीन म्हणटा, सोमया म्हजो आत्मो तुजे थंय विशेव घेतर म्हज्या आत्म्याक विशेव ना. त्या सोमयाक लालेलो. तर आज आमकां तर त्या सोमयाक आमी समर्पण करया मोगाचें न्हू. सांता भक्त समकाल्ल्या त्या वाटेन समकोंक आमची मालगडी देवादीन भावंडां सल समकाल्ल्या त्या वाटेन समकोंक तांणी केल्लो तो त्याग साक्रिफीस आमचे खातीर केल्लें तें सेवा, आमचे खातीर दाखयलें तें बरें मन आज आमी उडासा काडया मोगाचें न्हू. जावंक बरो संवसारी तांणी दिरवीं पण जावनात, सर्गीची दिरवीं तांणी पण जायिल्लीं. त्या देखून आज आमच्या खालसा मनांत आमच्या कुटुंबांनी ती जी येतात, आमच्या सांगाता बाबार्थान ती जी येतात. तर आज आमकां सोमयाच्या पांयां तळा समर्पण करया. त्या सोमयाची स्तुती आमी गायतना, त्या सोमयाक आमी आराधन करतना आमी बुदवंत मनीस जावंक, आमचें जिवीत सांता भक्ता बरी एक बरी सुवात जावन त्या देवाच्या राजाक सोमयाक सोमयाच्या ताळ्याक आमी तयार करूंक कृपा एक गडीभर आमी मागया मोगाचें न्हू. सोमयाची स्तुती करया, सोमयाक आमकां परात समर्पण करया. आमी बुदवंत मनीस जावंक, सोमया मुखार अद्रश्टवन जावं आमी कृपा मागया. काळीज मोचें सौम्याक वाकणटा, मन मोचें ताका हरसिता, मोगा जिवीत दिल्ल्या सोमिया, जीवन मोचें सदां लालेता. काळीज मोचें सौम्याक वाकणटा, मन मोचें ताका हरसिता, मोगा जिवीत दिल्ल्या सोमिया, जीवन मोचें सदां लालेता. मुक्तीन ताका हरसिताना, शांती समाधान आमकां मेळटा, बेंबिरत पयस सरता, दैरासो तो स्पिरितू दिता, उर्बेन ताका वागणताना, पंपासांतलें त्या सुडका लाभता, बेजाराय पयस सरता, आनंदाचो स्पिरितू दिता. काळीज मोचें सोम्याक वागणटा, मन मोचें ताका हरसिता, मोगा जिवीत दिल्ल्या सोमिया, जीवन मोचें सदां लालता. Alleluia, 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 alleluia. सोंपलाय, त्या देवाच्या राजाचे साने आमकां केलाय, त्या राजाची लक्षणां आमचें जिवीत तुवें भरलाय. आमी तुका अर्घ दिता, आमी तुका स्तुती करता, आमी तुका नमन करता, आमी तुका अर्दान करता सोमिया. सोमिया, आमी हर एकल्यानी एक बुदवंत मनीस जावंक आमकां कृपा दी जेजू. एक बुदवंत व्यक्ती जावं, ह्या संवसारा खातीर न्हय, ह्या संवसारांतल्या उपरांतल्या जिविता खातीर जियोंक, त्या जिविता खातीर आमचें जिवीत बांदूंक, त्या जिविता खातीर आमचें जिवीत आमी तयार करूंक आमकां कृपा दी सोमिया. आमकां हर एकल्याक आपोट सोमिया, आमकां हर एकल्याक आपोट सोमिया. अभिषेक सोमिया, अभिषेक सोमिया, तुज्या कृपेन बस सोमिया. तुका जावं मान सोमिया, तुका जावं आराधन. Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मुगाल भवन आनी भयणीनो, मतेवा सोवांजेल अध्याय 5 वाक्य 12 हांवें सांगिल्ली, संतोस आनी उल्हास पावा, सर्गराजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. आतां सर्गराजाचो यथेश्ट प्रतिफळ आमकां मेळा जाय जाल्यार आमी कितें करीत जाय? जेजू कुर्सार उमकालतना तो ते दोग सोर, एकल्या उजव्याक एकल्या दाव्याक, दावो कठीण पूण उजव्याक कशीसो जावं बरो पातकी, जावं बरो अस्कत उणेपण आसलें. निमाणे घडये जेजू लागीं म्हणटा, सुमिया, तूं राज पदवी घेवन येताना तुज्या राजान म्हजो उगडास कर, त्या सर्गीच्या राजान म्हजो उगडास कर. आनी सुमी तक्षणा म्हणटा, आजच आजच म्हज्या राजांत म्हज्या सांगाता तो आसतलोय, त्या वैकुटांत म्हज्या सांगाता तो आसतलोय. त्या सोरान ताचें उणेपण अस्कत गाय वळखालो, आपणाचें पाताक तो वळखालो. त्या दाव्याच्या सराक म्हणटा, ताणें कांय चूक करूं ना, आमी जाल्यार पातकी, आमी जाल्यार पातकी. ताचें उणेपण, ताची अस्कत गाय पाताक तो रडलो सोमया मुखार आनी सोमया कडेन बोक्साणें मागलें, सोमया कडेन ताणें मागलें तें राज म्हाकाय फावो कर. मगच्या भावानी भयणी, सर्गीचें राज आमी मेळा जाय, तें सर्गीचो प्रतिबळ आमकां मेळा जाय जाल्यार we need to repent. आमच्या पातकाचें बरीकपण आमी जोडी जाय, आमचें उणेपण अस्कर गाय आमी वळखून आमी घेजय, हें एक गरजेचें. दुसरें, सोमी म्हणटा म्हाका सोमिया सोमिया म्हणटा तो सर्गीच्या राजांत रिगचो ना, पूण जो कोण म्हज्या बापाची खोशी करता तो सर्गीच्या राजांत रिगतलो. तर सर्गीच्या राजाक तो प्रतिबळ आमकां मेळा जाय जाल्यार आमची खोशी करची न्ही, बगार बापाची सर्गी, त्या सर्गीच्या बापाची जेजूची खुशी आमच्या जिवितान करचें, तो थाळो आयकोवचें आमच्या जिवितान गरजेचें. तें दुसरें आमी हरी एकल्यांनी करूंक आसा. तिसरें, जेजू म्हणटा म्हज्या नांवान एकल्याक एक कोप शेळें उदक लेगून दिशा जाल्यार तसो प्रतिबळ सुखाचो ना. सर्गीचो प्रतिबळ आमकां मेळा जाय जाल्यार एकामेका थंय भावा भयणीक देवा देखा जाय, एकामेका थंय त्या भावा भयणी थंय देवाक आमी देखा जाय आनी त्या देवाची त्या जेजूची सेवा आमी करी जाय. त्या देखून तिसरें, एकामेकाची सेवा करचें, एकामेकाच्या कश्टा दुखां पावचें, एकामेकाच्या गरजांक आमी पावचें, एकामेकाची दुखां बसचें. जर तर हें आमी करता जाल्यार तो सर्गीचो प्रतिफळ आमकां हर एकल्याकी आमकां मेळटलो मोगाचें न्हू. हें तिसरें. चवथें, मार्का सवांजेल अध्याय 10 वाक्य 1 तावन आमी वाचलें जाल्यार तो तरणाटो जेजू लागीं आयलो आनी म्हणालो, बऱ्या मेस्त्री, सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी जाय? ते सर्गीचें राज हांवें जोडी जाय जाल्यार हांवें कितें करी जाय? आनी जेजू स्पश्ट म्हणटा, उपादेश कितें आसा ते पाळ, म्हणजे तुज्या जिवितांत पयलो जागो देवाक दी आनी हेरां सांगताय मोगान जी, बरेपणान जी. जेजून दिल्लो उपादेश सगळें तुज्या काळजान, सगळें तुज्या मनान, आत्म्यान, सगळें सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तशें तुज्या पेल्याचो. देवाचो मोग, पेल्याचो मोग, हो उपादेश पाळटा ताका सर्गीचें राज मेळटा म्हणून जेजून आमकां स्पश्ट केलां. त्या देखून देवाचें राज आमी जोडी जाय जाल्यार आमी बरें जिवीत, उपादेशाचें जिवीत आमी जियोंक सोमी आमकां आपोवणें दिता. धर्मदूतांची कृत्या अध्याय 14 वाक्य 12 थंयसर आमी वाचले जाल्यार आनी एक सर्गीचें राज आमी जोडी जाय जाल्यार आमच्या जिवितांतल्या कश्टांक, आमच्या जिवितांतल्या खुर्सांक, आमच्या जिवितांतल्या समस्यांक, आमच्या जिवितांतल्या पिडा म्हणल्यार त्या कश्टांक आमी वेंग मारूंक जाय. सफरींग, कश्ट आमच्या जिवितांत आमी स्विकार करूंक जाय, कश्ट आमी सोसूंक जाय आनी त्या कश्टा वरवीं आमी आमकां म्हणटात आमचें जिवीत त्या भांगरा भाशेन पर्स जाता, त्या उज्यागान लासलेल्या भांगरा भाशेन आमचें जिवीत पर्स जाता आनी ते सर्गींचे राज. त्या देखून कुर्सान तावन, कश्टान तावन, पिडे शिडे तावन, समस्या तावन आमी फळाफळ घेवंक जायना, आमी ताका वेंग मारूंक जाय. त्या देखून मोगाल भवन आनी भयणीनो, माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 6 वाक्य 30 आनी 3 सुमी त्या देखून स्पश्ट म्हणटा, देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज असलें देवाचें राज तुमी सोजा आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. जर तर आमी ताचें राज आनी तें राज जोडूंक आमी प्रयत्न करता जाल्यार आमकां कितें जाय तें सगळें ह्या संवसारांत तो दितलो, आमच्या जिवितांत आमकां मेळटलो. वडोल आमच्या भावान सांगल्या प्रमाणे ताका ताच्या आजारपणान आमी बसले, आमकां कितें जाय तें मेळटा, तो दिता. त्या देखून पयलें हें आमी करूंक जाय, आमचें जिविताचें परिवर्तन, ताची खुशी, ताचे उतार आमी घेवचें, ताची खुशी आमी करचें, एकामेका थंय ताका पळोवन सेवा करचें, उपादेसांचें एक बरें जिवीत जियोवचें आनी आमच्या जिविताच्या कुर्सांक, आमच्या जिविताच्या कश्टांक आमी वेंग मारचें, पुरपुरचें, दुरसोवचें न्हय, हें घेवन आमी फुडें वचचें. तर मोगाल भवन आनी भयणीनो, सोमयान हें केलां, सांता भक्तांनी त्या वाटेन समकाल्यात, आज आमकांय सांत भक्त आमची मालगडी त्या वाटेन चलोवंक आपोवणें दितात. तर आमी ह्याच तराचें जिवीत जिवंक आमकां पवित्र आत्म्याची गरज आसा, त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेची गरज आमकां आसा. तर आमकां त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेक, कृपेक एक घडीभर आमी समर्पण करया, सगळें आमी दिमी घालया. तो सर्गींच्या राजाचो यथेश्ट प्रतिबळ आमी जोडूंक आसा. पवित्र आत्म्याचें, पवित्र आत्म्यान आमचें जिवीत अभिशेक करच्या खातीर, पवित्र आत्म्यान आमकां आपोवच्या खातीर, त्या सक्तेन आपोवच्या खातीर ह्या घडी आमी मागया मोगाचें न्हू. त्या देखून सोमया मुखार आमी सरपडल्या वाचता, आमची स त्या सवाय मागणी त्या सोमयाच्या पांयान आमी ह्या घडये समर्पण करया. जे कितें मागोवंक आसा, जे कोणें मागोवंक सांगलां तांकांय सोमयाच्या पांयान आमी ह्या घडये विशेश तरान आमी हाडया मोगाचें न्हू आनी आमी मागया. प्रत्येक जावन आमच्या शालोम प्रेयर मिनिस्ट्रीक, आमच्या वॉट्सएप ग्रुपा मुखांतर दान दिल्ली सबारांची मागणी ह्या घडये सोमयाच्या पांयान तळा हांव समर्पण करूंक खुशी व्हरता. तांचे खातीर विशेश तरांनी ह्या घडये हांव मागोवंक खुशी व्हरता. आमी सगळां तांचे खातीर आमी मागया, तांची ते सवां तुमच्या मुखार हांव वाचून सांगता. आमी ह्या घडये विशेश तरान हांव रियकल्याचें तें हांव मागतना तांचे खातीर आमी विशेश तरान ह्या घडये तांकां समर्पण करून मागचें. एकलो एकली आमची बयण मुंबय थावन एक तें हांव जातला 7 म्हयन्या थावन काम ना आनी तिणें खाण गेल्लें बँका थावन, सैऱ्या धैर्या थावन खाण गेल्लें, रीण फाटीं दिवंक साध्य जावंक ना आनी हें रीण फाटीं दिवंक साध्य जावचे खातीर एक बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक विसरलां, तांचे खातीर आमी मागया. गेल्या त्या हप्त्यांत ती आमच्या बयण आग्नेसा खातीर आमी मागल्लें हार्टाचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जावचे खातीर. आतां ऑपरेशन बऱ्या तरान जालां, ती घरा आयल्या, पूण तिका मस्त पुरासन आसा आनी डाक्टरांक तिका कशें पुरासन कितें म्हणलें कळना आनी त्या देखून तिणें तिचे खातीर बरी जावचे खातीर विशेश तरान आज परत मागोवंक विसरलां, तिका सोमयेच्या पांयान तळा समर्पण करून तिचे खातीर मागया. आनी एका भयणीन दिल्लें रीण फाटीं तिका मेळच्या खातीर लगभग 100 लाख रुपये ते फाटीं मेळच्या खातीर मागोवंक विसरलां, त्या भयणी खातीर मागया. तशेंच युरीन इन्फेक्शना तावन गूण जावच्या खातीर तिणें मागोवंक सांगलां, तिचे खातीर आमी मागया. आनी एका आमच्या भयणीन तिका ब्रिदींग प्रॉब्लम आसा, पोटांत आनी हर्द्यान प्रॉब्लम आसा, तिका कितें जाता तें कळना, तिका गूण जावंक मागणें करूंक सांगलां, तिचे खातीर आमी मागया. तशेंच एका चलयेक बरी सैरीक मेळोवंक आनी इंजिनियरींग शिकिल्ल्या एका चल्याक एक बरें काम मेळचे खातीर मागोवंक आमच्या लागीं विसरलां, तांकां सोमयेच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया. एक भाव मुंबय थावन कोरोना पिडेक वळख जाला, ऑक्सिजनाचें लेवल उणें जालां, वेंटिलेटराचेर आसा, विशेश तरान ताचे खातीर मागोवंक आमकां विसरलां एका भावान, त्या तेसांवां खातीर आमी मागया. आनी एका भयणीन डिप्रेशना तावन गूण जावंक, एलर्जी तावन गूण जावंक मागोवंक सांगलां आनी एका डॉन म्हणल्यार त्या युवकाक बरें काम मेळोवंक विसरलां, तांचे खातीर ह्या तेसांवां खातीर आमी मागया. आनी एका बय आनी एकल्यान उडपी जावन एक्सिडेंट जावन उजवो पांय फ्रॅक्चर जाला, ऑपरेशन बऱ्या तरान जावन संपूर्ण गूण जावं विचारलां. सोमयाची गूण करची सकत ताच्या पांयांत वालचे खातीर बरेपण मेळचे खातीर आमी मागया. आनी एक जॉर्ज देखून आनी कुटुंबाची विशेश तरान आमच्या मागण्याची गरज तांकां सांबळा तांचे खातीर मागूंक तांणी विचारलां. तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सर्गीचो प्रतिफळ आमी जोडूंक सोमी म्हणटा पयलें सदां सर्गींचें राज, तवळ तुमी कितें मागतात कितें विचारतात तें सगळें तुमकां मेळटलें. तर मोगाळ भाव आनी भयणी, सोमया मुखार आमी सरपडल्या, दोळे आमचे दांपया, म्हजी खुशी न्हय तुजी खुशी जावं त्या सोमयाक आमी सांगया. आमचें जिवीत आसा तशेंच ह्या सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आमी हांगासर आसा, आमच्या घरांनी आसा, विविध सुवातेंनी आमी आसा जावंक बरो. ह्या घडये संपूर्ण तरान सोमयान आमकां आपोरच्या खातीर, गूण करच्या सोमयाची सकत आमच्या कुडीन वालच्या खातीर सोमयाच्या पांयां तळा आमकां आमी समर्पण करया. मोगाच्या न्हू, आमकां आमी त्या सोमयाच्या पांयां तळा आमी समर्पण करया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, सोमयाच्या हजारपणांत आसा, सोमयाची सकत ती बळवंत, सोमयाची ती सकत विशेष जावन आसा. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, सोमयाक असाध्य म्हणलें खंयचेय ना. पातयेवया सोमयाचेर विशेष पातयेनी दवरया, सोमयाचेर विशेष पातयेनी दवरया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, आमचे संपूर्ण प्रतिबल दिवचो सोमयान सांता भक्तांनी त्या सोमयाचेर पातयेली. आमची मालगडी देवादीन भाव भयणी सोमयाचेर पातयेवन जियेल्ली. ह्या संवसारांत जेवंक खावंक नातल्लें, कश्ट साबार आसले जाल्यार सोमयाचेर पातयेवन जियेल्ली. आज सर्गीच्या राजांत तो प्रतिबल सोडून आसात. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, सोमी म्हणटा पयलें सदां सर्गीचें राज, पयलें सदां सोमयाची खुशी, तो सोमी तुमकां कितें जातलो जाय तें दितलो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आमचो हंकार गर्व आमचें म्हणलें नांव व्हडपण हें सांडिया मोगाचें न्हू, हें सांडिया मोगाचें न्हू. असल्या स्वार्थ जावन ह्या घडी आमी भायर येया. सोमयाचें राज, सोमयाची खुशी, सोमयाच्या मोगांत, सोमयाच्या त्या मोगांत आमचे खालसा मन आमी बरया. मोगाच्या न्हू, सोमयाच्या एकवटांत आमचे खालसा मन आमी बरया. सोमयाच्या राजाची लक्षणांनी आमची खालसा मनां बरया. तवळ गूण करचे सकत, बरेपणाचे सकत आमच्या कुडींत आमच्या जिवितान वालतली. मोगाच्या न्हू, आमकां संपूर्ण तरान सोमयाच्या पांयां तळे ह्या घडी आमी समर्पण करया. आमच्या कुटाम संपूर्ण तरान सोमयाच्या पांयां तळे आमी समर्पण करया. कोणें आमचे लागीं मागूंक विचारलां तांकां सोमयाच्या पांयां तळे समर्पण करया. मस्त जाणांनी म्हज्या कडेन मागूंक सांगलां, मस्त जाणांक ह्या दिसांनी मोगाच्या भावा आनी भयणी ह्या कोरोना पिडे वरवीं साबारांनी काम उगडावन घेतलां. काम ना, जायते जाणां म्हणटात म्हाका काम मेळच्या खातीर, काम मेळच्या खातीर मागा म्हणून मागा. प्रत्येक जावन परत गांवांत दुबय, कुवेट आनी इतर जाग्यांनी मस्त भावंडां आसात, काम ना, कश्ट आसात, थोड्या कडेन जेवंक ना, रावंक जागो समयत ना, तांची परिस्थिती कश्टांची जाल्या. साबारांनी मागोवंक सांगलां आमचे कडेन. आमी मागण्याचे मनशां, आमी आराधन चलयता. आमचेर प्रत्येक जावन शालोम प्रेयर मिनिस्ट्री पंगडाचेर विशेष पातयेनी आसा आनी त्या देखून आमचे मुखार मागोवंक तांणी सांगलां, विचारलां. मोगाचें न्हू, ह्या सक्कड भावंडांक, तांचे कुटुंबां, तांच्या कुटुंबांत आसल्या सकडांक सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. सोमयाची सकत गुणगाची सकत ह्या घडये वालचे खातीर आमी मागया. मोगाचें न्हू, कोणा खातीर तुमकां मागोवंक जाय, कितें मागोवंक जाय तें सगळें सोमयाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया. सक्कड तेसांवां सोमयाच्या पांयां तळ आमी ह्या घडये समर्पण करया. मोगाचें न्हू, आनी मागया. मोगाचें न्हू, प्रत्येक जावन आयचे दिसा मर्ण जालें त्या त्या तरणाट्या तरणाट्याचे एका त्या जोड्याचें कालच्या परच्या दिसा उळ्ळाल तोकोट सांग्यार थंयसर एक्सिडेंट जावन देवादीन जाल्ली. एक सोबीत कुटाम प्रारंभ केल्लें मात्र तांणी आज नांत. तांची दोगांयची कुटुंबां दुखांनी आसात. आज विशेष तरान ती कुटाम सोमिया दोनी कुटुंबां सोमियाच्या पांयां तळाडया. सोमियान तांकां आपोडच्याक, सोमियान तांची दुखां पुसच्या खातीर, सोमियान तांच्या काळजा मनांत जाल्ले ते गायी ते गूण करच्या खातीर त्या कुटुंबांत विशेष सोमियाची कृपा, सोमियाची कृपा, सोमियाची सकत त्या कुटुंबांत वालच्या खातीर आज आज विशेष तरान ती दोनी कुटुंबां सोमियाच्या पांयां तळ आमी समर्पण करया आनी विशेष तरान त्या कुटुंबां खातीर आमी मागया. मोगाच्यान आनी सक्कड समर्पण करया. सोमिया सोमी म्हणटा सदां सर्गीचें राज, सोमियाची खुशी, सोमी आसा, सोमियाचें हजारपण आसा, कांयच उणेपण ना. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, तर समर्पण करया सोमियाचे. सोमिया कडेन आमी मागया आपडूंक सोमियाच्या त्या पवित्रत्म्याच्या सक्ते मारिपात आमकां आपोवच्या खातीर ह्या कडेन आमी विशेष तरान मागया. मोगाच्या आमचे दोनी हात सोमिया ते आमी उबान धरया. सोमया ते आमी उबारले आनी मागया मोगाच्यान प्रत्येक जावन आमी शालोम प्रेयर मिनिस्ट्री पंगडाचे आमचे लागीं मागूंक सांगल्या व्यक्ती खातीर कोणा खातीर तुमकां मागूंक जाय. प्रत्येक जावन आस्पत्रेंत आसच्या अस्वस्थाच्या पिडेशिण्या वळुपाच्या हरी एका भावा भयणी ते ह्या घडये सोमयाची विशेष सकत गुण करचे सकत वालचे खातीर सोमयान तांकां आपोवच्या खातीर सोमयाच्या पांयान ताणें समर्पण करून तांच्या खातीर मागया मोगाच्यान मागा मोगाच्यान मागया. आमी हरी एकली आमच्या घरांनी विविध जाग्यांनी आसलेली आमच्या आमच्या कुटुंबा खातीर आमच्या भुरग्या बाळां खातीर आमच्या युवाजना खातीर आमच्या कुटुंबांत आसल्या हरी एकल्या खातीर प्रत्येक जाण नव्यान ह्या दिसांनी खासदारी जिवीत प्रारंभ केल्ल्या खातीर प्रारंभ करच्या खातीर आमी मागया मोगाच्यान मागया मोगाच्यान हरी एका कुटुंबा खातीर मागया. कोणाच्या जिवितान प्रत्येक जण खासदारी जेवड्याच्या जिवितान उणें पडलां सुमयान भरती करली ज्या खातीर मागया. सोडून घडिल्ल्यांच्या जिवितान सारकें जावं ज्या खातीर मागया. मागा मोगाच्यान मागया मागया मोगाच्यान. सर्ग संसाराचो धणी तूं जावन आसाय सर्गी तावदार तूं आमचेर देणी. Jesus, touch Lord, touch Lord, touch Lord Jesus, heal Lord, heal, heal Lord, pour out your spirit Lord, Jesus, pour out your spirit Lord, anoint Lord, anoint Lord, Jesus, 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 heal, heal the Lord, heal Lord, touch Lord, each and every one, हर एक लगे अपोर सुमिया, हर एक लगे अपोर सुमिया, Jesus, Jesus, अपोर सुमिया, अपोर सुमिया, अपोर सुमिया, heal Lord, heal Lord, अभिषेक सुमिया, हर एक लगे अपोर सुमिया, तुझेर फाती दाव सुमिया, तुझेर फाती दाव सुमिया, आमचे फातीनी तुझेर, आमचो बरोबर तुझेर सुमिया, असाध्य म्हणलें तुका खंयचें सुमिया, अपोर सुमिया, अपोर सुमिया, अपोर सुमिया, जेजू, अपोर, अपोर सुमिया, तुझ्या अमोलीक रक्तान अपोर सुमिया, दोन काड सुमिया, प्रत्येक जावन त्या दोन कुटुंबांक आपोर सुमिया, आपोर सुमिया, ते दूख सोसूं कृपा दी सुमिया, तांचे दुखां पूस सुमिया, दूख पूस तांकां बळवंत कर सुमिया, तुजी सकत दी सुमिया, तुजी कृपा दी सुमिया, त्या दोनूय कुटुंबांक अभिषेक सुमिया, अभिषेक सुमिया, अभिषेक सुमिया. आमी मागणी तुज्या पांयां समर्पण केल्या त्या भावनांक आपोर सुमिया, आपोर सुमिया, हर एकल्याच्या जिवितांत तुजे कृपा वळोवन दी सुमिया, आपोर सुमिया. Jesus, touch Lord, touch Lord, Jesus, touch, touch Lord, anoint Jesus, anoint Jesus, anoint Jesus, pour out your spirit Jesus, pour out your spirit Lord, pour out your spirit Jesus, anoint Jesus, anoint Jesus, anoint Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सुमयाचे आशीर्वाद जोडूंक तयार जावन गवया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतान. येद्या व्हडा साक्रामेंता सस्तांग नामान करुया पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदर्या सलवण वेच्या अस्कत विश्व्या बावडताचे बोल दिव्या ससे बापा तशीच पुता उल्हासानी स्तुती सा पदवी महिमा सस्ता सस्ता एकाच ताळ्यान असिता तुका दोगांच्या स्पिरिता सामा वाडता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विची साक्रामेंता घाल तुज्या कश्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडणीचो बल सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुज्या कुडयेच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दयन फावो कर. तुजें पवित्रपण हर एक घडी वळखून घेवन हें पवित्रपण साकल्ल्या आमी आमची जिणी बागेवन करूंक आमकां प्रेरण दी. तूं जियेत आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.